आयज जी आमची स्पेशल जी मिटींग आसलेली आणि ती स्पेशल मिटींग जावच्या पयलीं खंय तरी आमचे कावन्सिलाचे आमचे कलीग आहा त्यांचो प्रॉब्लेम जालो म्हणल्यार ते फॉर्म्युला 4 जो आमच्या मुरगांव येवपा आसा त्याच्या बद्दल तेंच्यांनी उलोवपाक स्टार्ट केलें आनी खंय तरी व्हडल्यान जालें आनी मागीर ती मिटींग आमचे कडेन करूंक जायना म्हणून ती आमी एडजर्न केली. पूण आतां कशें जाला फॉर्म्युला 4चो आतां तुमकां खबर आहा एक म्हयनो बरो बोवाळ चालू आसा आनी खंय तरी खंयच्या आमचे कावन्सिलर जे वॉर्ड नंबर 6 आसा 5 आसा आनी त्या वॉटरान जे लोक आसा तांकां कांयच खबर ना. एक्चुअली आमकांय दिसता बा आमी एक ऑथॉरिटी आय एम फर्स्ट सिटीजन ऑफ मुरमुगांव म्हटल्यार म्हाजें एक हें आसा कर्तव्य आसा कित्याक आमकां कळपाक जाय कितें घडटा आमच्या मुरगांवान तें आमकां कळपाक जाय. पूण आमकां कांय कळोंक नासतना ही रेस जाली. आतां रेस जाली म्हणजे आतां कोणी केली ते कोण आसा भितर तेंच्यांनी येवन तर आमकां समजयल्लें डेप्युटी कलेक्टर आमकां घेवन तर कावन्सिलरान घेवन सगळ्यांक बसलेले आनी आमकां एक खंयची स्लायड दाखयलेली बाबा अशें अशें जाता बाबा सफिशंट आसा करपाक आसा काय ना आसा लोकांच्या बाबतींत कितें उलोवपाचें कितें आहा लोकांक त्रास जावचो ना कित्याक आमी लोक प्रतिनिधी आनी जेन्ना आमकां लोकांक त्रास जाल्यार आमी तो कशी गोश्ट आमकां करून फायदो काय ना. पूण फाल्यां आमची मिटींग एक पॉयंट हो आसलेलो फॉर्म्युला 4चो हो आसलेलो सोमारचो. पूण सोमारचो तेंच्यांनी हें करत आसतना तेंच्यांनी म्हणलें आयजूच तूं डिसिजन घे म्हणल्यार आयज डिसिजन कितें आमची स्पेशल मिटींग आसलेली तेंचें हें आसलेलें बाबा तें काम चालू आसा तें बंद कर म्हणून. पूण हांवें सांगलें मिटींग जातकूच तें काम बंद करया. हांवें इन्स्पेक्टराक सांगलें वचा आनी पळया आनी कितें आहा तें बंद करा कित्याक फाल्यां चीफ मिनिस्टरूय प्रमोद सावंत सरूय येतलो आनी म्हाका दिसता प्रमोद सावंत सर जे लोकां खातीर जाय तेंच करतलो. अशें कोणाक त्रास जावपाचें कोणाक नाका खंयच्याच मनशाक नाका कोणी आसूं तो त्रास जावपाचें नाका कित्याक खुबश्यो गोश्टी आतां कालसून बोवाळलो 500-600 लोक भायर सरले त्या वाठारांचे आमकां काय ओपोज काय ना कोणाचो आनी आमी 25 कावन्सिलर एकठांय आसा आमकां कोणाक हट करपाचें ना. आमी एकठांय आसा म्हणल्यार आयज हो प्रसंग नियाळो येयलो आमचे कडेन जेन्ना आमचे 4 म्हयने उरलेले आहा त्या टायमाचेर हो असो प्रसंग आय हॅव टू ऑल 25 आमकां एकठांय रावपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांचे मेळोन आमी कितें करपाक जाय आनी वास्को खातीर कितें बरें जाता तें घडपाक जाय. बाबा आमकां जाता तें मनमानी करपाक म्हाजे कडेन काय जायना. पूण हांव तुमच्या माध्यमांत सांगता बाबा CM जेन्ना फाल्यां येतलो तेन्ना एक बरें कितें आमकां मेळटलें उलोवप आनी तेचेरूच आमचो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जातलो नो प्रॉब्लम.